इराक 40 आनी 6 आवेसूर जोसुवा नुनाचो पूत जोसुवा झुजांत एकदम हुशार आसलो आनी मोइजेसाचो दायजी आपल्या नांवा प्रमाणेच तो सर्वेस्पराचे पोरजेचो व्हडलो सोडवणदार कसो जियेलो. आपणाचेर आक्रमण करतल्यांक ताणें हारयले आनी इस्रायलाक ताचें दायज परत मेळोवन दिली. आपलो हात वयर काडून आपले तोरवारीन ताणें शारांचेर आक्रमण केलें तेन्ना पळोवंक कितलें अप्रूप दिसतालें. हाच्या सारकी निश्ठा ह्या आदीं कोणें दाखयलेली? तो देवाचें पवित्र झूज झुजतालो. ताणें सुर्याक थांबोवन 1 दीस 2 दिसां इतलो लांब करूंक ना. चारूय वाटांनी आपणाचे दुस्मान आक्रमण करताले तेन्ना ताणें भोव वर्त्या सर्वेस्पराक उलो मारलो आनी सर्वेस्परान तांचेर आकांताची झडमोड धाडून दिली. ताणें दुस्मान राष्ट्रांचेर गुरी घातली. सर्वेस्पराचो भक्त कसो तो झुजतालो आनी सर्वेस्पर कितलो बलिश्ट तें देसांक कळोवंक तें जडमोड दुस्मानाच्या देसांचेर धाडून दिलें. बेत हॉरोन देंवतेर तांचें निसणटण केलें. कालेब मोइशेस आपली भक्ती दाखयता तेन्ना तो एक सोर पदवेदाराचो पाटलावदार आसलो. ताणें जेफुनाच्या पुता कालेबान आख्याच समाजाक विरोध करून पातोक आदारपाचें आदवारलें आनी भंडाचें गुणगुणप बंद केलें. देखून होरोण्यांतल्यान चलपी 6,000 दादल्यां आनी वस्तुऱ्यां मदले तांकां दोगांयकूच वाटायली आनी तांकां दूद आनी मोव व्हांवतले तांचे पौस्तीक दायजाचे भुंयेर पावयली. आनी सर्वेस्परान कालेबाकूय गोठाय फावो केली जी ताच्या म्हातारपणार पुर्यान उरली. हे उद्देशी तांच्यान आपली म्हातार पिरायेर देसाच्या वयर दोंगरांचेर वचून जिखून घेतली आनी आपले संस्थेक ताणें ती दवरली. जे उद्देशी सर्वेस्पराचो पाटलाव केल्यार कितलें बरें तें दर इस्रायलाच्या मनशान वळखुचें. फुडारी त्या नितीदारांक आनी विस्वासी काळजाच्या मनशांक दर एकल्याक आपोवणें केलां तेन्ना जाणें केन्नाच सर्वेस्पराक फाट करूंक ना तांचे यादीचेर आशिर्वाद पडूं. ताचीं हाडां फणांतल्यान नव्यान जिवी जावं आनी त्या महान मनशाच्या नांवान ताचे संस्थेक नवें मोलादीक जिवीत फावो जावं. सामुएल आपल्या सर्वेस्पराच्या मोगाचो आसलो. सर्वेस्पराचो बाकणार तो. ताणें राजवटकी स्थापन केली आनी आपले पोरजेचेर राजांक माकले. सर्वेस्पराच्या उपदेशांनी ताणें पोरजेची नीत केली आनी सर्वेस्परान जाकोबाचेर आपली नदर दवरली. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून ताका बाकणार म्हणून वळखलो. ताच्या उतरां उदेशी तो विस्वासी म्हणून ताका वळखलो. ताचे दुस्मान ताका चारूय वाटांनी चेपोन दिताले तेन्ना एक दूद पियेतलो मेंढरो भेटयतना ताणें सर्वेस्पराक सोर पदवेदार म्हणून पाचारलो. आनी तेन्ना सोर पदवेदारान स्वर्गावेल्यान एक धेंकसो घालो आनी मोठ्या गडगड्यांतल्यान आपलो ताळो आयकुसो केलो. दुस्मानाच्या सगळ्या फुडाऱ्यांचो आनी फिलिस्तेवकारांनी सगळ्या राजांचो सत्यानाश केलो. ताचो सासणाचो विसव घेवपाचो काळ येवच्या आदीं सर्वेस्पराक आनी ताणें माकलोल्यांक तो गोवाय रावलो
खंयच्याच एका जिवाची मालकी ओ एक वाणाची जोडी लेगीत हांवें काडून घेवंक ना, न्हय म्हणून कोणाकूच ताका लागून गुन्यांवकारी केलो ना. तो न्हिदलोलो आसतना लेगीत ताणें नव्यान बाकीत केलें आनी राजा कशे तरेन मरतलो तें कळीत केलें. पोरजेचें खोटेपण काडून उडोवंक संवसारा भायलो एक ताळो जालोल्या भाशेन तो उलयलो. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.